आयचे सुवार्तेच्या निमाण्या वाक्यांत सुवार्तेची चावी दिसून येता. ह्या संवसाराचे मनीस आपणा तसल्यां लागीं चलता आसतना उजवाडाच्या मनशां प्रास कितल्याकी चड हुशार म्हणयेत म्हणून जेजू आपली अनितीच्या कारभाराची वपार संपयता. हांगासर संवसाराची मनशां आनी उजवाडाची मनशां म्हणून विंगडन केल्लें दिसून येता. संवसाराची मनशां म्हणटना संवसार वा संवसाराच्या मनशांक जेजून वायट नदरेन पळयल्लें दिसून येना, बगर जेजून सांगूंक वयची गजाल विंगडच. जेजू संवसाराचे मनीस आपणा तसल्याच हेर मनशां लागीं जियोवच्या वखता आपणाकच राखून व्हरच्याक, बाचाव करच्याक, केल्ले चोरयेंतलें चुकोवन घेवच्याक, आपलें मुकलें जिवीत शाबितायेचें जावच्याक कितें सकट सर्कस करतात आनी शाणेपण वापरून जैतेवन जातात म्हणल्याक जेजूची वपार आनी वपारीचो शेवट संदेश रुजवात जाता. वपारींतल्या कारबाऱ्या उदेशी ताणें दणयाची आस्त विबाडल्या म्हणून फिर्याद गेल्ली तरी तो आपूण निरापराधी म्हणून रुजू करच्या बदलाक आनीकी चड दनयाची आस्त विबाडून आपल्या मुकल्या जिविताक बाधक जायनाशें कार्य योजन घालता. कारबाऱ्यान लेखांत केल्लें गोलमाल आनी चलयिल्लें अणितीचें कारबारपण सगळें सुवार्था देगेन दवरन ताचें शाणेपण फुगारता. जर संवसारी मनशां आपणाक येवंक आसच्या अपायांतलें वाटावंक इतलें सर्कस करतात तर सासणीक जिवीत जोडूंक आनी उजवाडाची मनशां जावन जियोवंक तांणी कितलें चड शाणेपण आनी कितली हुशारगाय आनी कितली बरी मांडावळ दाखोवची पडची ना. वैयक्तीक तरान हें सवाल सुवार्ता चड अर्थाभरीत करीत.